तुमकां सगल्यांक म्हजे काळजाची खोला आयकता चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. कितें भाशेन देव बरें करूं म्हणटा. हे आमचे फुडारी जावन फुडें सरून आजो मेळावो आमचे मदें घडोवन हाडला देखून कित्याक पाप साहेबाच्या मोगाक लागून आनी ह्याच गोंयच्या साहेबाच्या मोगाक लागून आनी ह्याच गोंयच्या साहेबाच्या मोगाक लागून आज तुमी हिंगा सोरभोंवती हाजीर जाल्या. तर मोगाळ इश्टानो आतां येता तेन्ना हांव एक रीत हाडूंक सोदतालो. रीत म्हणल्यार जाणा न्हू फुलांचें गालें हाडपाक सोदतालो आनी उजवाती कित्याक आमचो सीएम मेलो म्हणून. रियली इट्स नॉट अ लाफिंग. इतलो ओजारांनी लोक आयज रस्त्यार देंवलेलो आसा. इतल्या ओजारांच्या आनी मेल्ल्या मनशाक सांगून आयको येना. उलयता तेवूय ताका समजना. जे रस्त्यांचेर दिश्टी पडटा तेवूय ताका दिश्टी पडना. हे कोणाक मेल्ल्या मनशाक. आनी हो मेल्लो मनीस आयज आमचो सीएम कित्याक ताका कांयच दिश्टी पडना ना म्हण गमनाय कित्याक इतलो लोक आयज मार खाता. कालच्या दिसा जायत्या लोकांनी आपले तकलेर लाटयो घेतल्या आंगाचेर लाटयो घेतलेल्यो आसा. आज आमी ह्या परदेसान आसा पूण आमचे खातीर आज गोंयकार पाव आमच्या गोंयांत जगता. आमच्या गोंयच्या सायबा पासत आज ताचो मोग आमच्या काळजांनी भरलेलो आसा आनी ह्याच मोगा खातीर आज आमी हांगासर एकठांय जाल्या. दर एकल्याक कायदो आसा. दर एकल्याक कायदो आसा आपआपणाचो धर्म पाळूंक. जावं तो हिंदू जावं तो मुस्लीम जावं तो क्रिस्तांव कोणाच्यान कोणाक आडावंक जायना. आजो 70 आनी 5 वर्सांचेर काजार जाला वेलिंगकार. ताका आमचें कितें ऑब्जेक्शन आसा? कांय ना. तो काजार जाला म्हणून आमी ताका कितें म्हणलां? कांय ना. जाल्यार आमचो धर्म आमी जियेता तेन्ना आमच्या धर्माचेर आड कित्याक? आमच्या धर्माचेर आड कित्याक? आनी हे आड उलयला आसतना आमच्या सीएमान असेंब्लीन सांगलेलें ह्या फुडें जेन्ना फादर बॉलमॅक्सान कितें तरी म्हणलेलें तेन्ना ते निशेध मारून ताका अरेस्ट करून ताका म्हणलेलें ह्या फुडें आनी केन्नाच धर्माचेर कोणेच उलोवचें न्हू आनी उलयलें जाल्यार आपूण कडक कारवाय करतलो म्हणून. आज ही कडकूय ना आनी मोवूय ना. कित्याक लागून काय पिवन न्हिदोंक ना. हेच षडयंत्र म्हणल्यार ही जी गोडणी घडून हाडल्या ती सीएमानूच घडून हाडल्या. कित्याक जो इश्यू चलतालो तो बंद करपा खातीर हे देवस्थान आनी जाणा खंयच्या इस्टेटींनी पळयत जाल्यार जेन्ना धर्माक मदें घालता तेन्ना व्हडली फूट पडटा. मुखार इश्टानो हांव तुमचे लागीं मागता जावं हिंदू जावं मुस्लीम जावं क्रिस्तांव आमचे मदें फूट पडोंक दिनाकात. ज्या पर्यान युनिटी आसा त्या पर्यान गोंयकार म्हूण गोमन येतलो. कित्याक ह्याच युनिटीचेर ह्याच एकवटाचेर गोंयकारपण दवरलेलें आसा. कित्याक मोग आनी एकवट म्हणटा तो आमकां ल्हानपणीसान शिकोवन आमी व्हड जाल्या. आमच्या आवय बापायच्यान आमच्या आज्या पणज्याच्यान हेच शिकोवन आमी वयर पावल्या. तर हेच एकवटपण आनी भावपण आमी सदांच सांबाळचें आनी जाता तितले बेगीन ह्या आमच्या उल्यांतल्यान तरी वेलिंगकाराक धरून अरेस्ट करून पुलिशेन घालचो म्हूण आमचो उलो दर एकल्या लंडनकार गोंयच्या भाव भयणाचो. देव बरें करूं. मागता रोझेंडो मातसो येवचो मायका तायेन दोन